आयज हांगासर हांव नागव्यान आयला आनी हे नागव्या जे आमचो गांव आसा हे नागव्या गांवान हांगासर एक खुबशे गैरवेव्हार चलता. ते बाराचे नाव कितें एक बार आसा हांगासर ग्रीन व्यू बार एक आसा आनी हे ग्रीन व्यू बारान खुबशे गैरवेव्हार चलता. थंय बार रेस्टॉरंट आनी थंय कोण कोण भुरग्यांनी रातचे बसता कितें कितें कोण म्हणटा अशें इवन ड्रग्स बी थंय चलता अशें उलयता लोक. तर हे आमचे ह्या गांवान जे हे वेव्हार चल्ला हे थांबपाक जाय. आयज ह्या बारान हे बार खंय रातभर चालू आसता आनी ह्या थंय लोकल थोड्या भुरग्यांक ते खबर आसा. म्हणटकूच एक भुरगो अनमोल खांडेपारकर तो थंयसर आपल्याक भूक लागला म्हणून फ्रायड रायस घेवपाक थंय गेलो आनी ह्या बार ओनरान ताका सांगलें की फ्रायड रायस दिता तुका 120 रुपया म्हणून तेज्या वर्करान सांगलें आनी तो सांगपाक लागलो 150 रुपया जाल्यार दी म्हणून 150 रुपयान दिता म्हणून. तेणें म्हणलें आपल्याक 150 रुपयान जाल्यार नाका आपूण घरा वयता अशें म्हणटात म्हणून तेणें काडलो आनी तेजेर दांडो मारलो आनी तेजी तकली फुडली आनी भरपूर आनी तो आनी तेजे दोन वर्कर बिरो आनी दुसऱ्याचें नांव कितें रे राजेश म्हणून अशे दोन तेजे वर्कर आनी तो प्रदीप पार्शेकर जो बार चलयता आनी हो बाराचो जो बाराचो ओनर आसा तो पांडुरंग झरमे कितें नांव पांडुरंग झरमेकर. तर हे जे बारान जे गैरवेव्हार चलता हे गांवान आमचे थांबपाक जाय कारण आयज ही सगळी गांवांतले लोक येयल्ले आसा हांगासर आनी जे अशी रात रात बारा चलोवपाक तांकां परमिशन कोणी दिलें ही बारा अशी कित्याक चलयता हे आमकां कळपाक जाय. आनी आयज त्या भुरग्याक तेंच्यांनी तकलेचेर तेंच्यांनी चडसो तेजेर तकलेचेर वार केला ही तकली फोडला आनी ते तेका मारपाच्या उद्देशानूच तेणें ते तेंकां हे केले आनी तो सामको ड्रंक आसलो जो कोण बार चलयता प्रदीप पार्शेकर म्हणटा तो. सो तो आतां एब्सकॉन्डींग आसा. तेका आमची मागणी आसा की तेका बेगींतल्या बेगीन पुलिसांनी धरून हांगासर हाडूंक जावो. आयज दोन मनशांक ते पुलिसांनी हाडलेले आसा जो बिरो आनी आनी दुसरो आसा तो राजेश म्हणून पूण तेका बी बेगींतल्या बेगीन हाडपाक जाय आनी तेंकां म्हणटा ते खंयच सोडपाक जायना जो पर्यंत ते सॉल्व जायना आनी हे बार म्हणटा ते बंद जावपाक जाय ही आमची सगळ्या गांवाची मागणी आसा. आमी हेच्या पयली आमकां जागा दिलेली आमी त्या जाग्यार बरी वागली बरी खाल्ली आमी हेच्या पयली आमचो जागो हेच्या पयली पयली आमकां जागो दिल्लो तेज्या पयली आमचे जाणटे त्या जाग्यार मेले आनी त्या जाग्यार आमी आसा आनी आतां हे भायले लोक सगळे भरल्यात ते भरलेत आमी कांय म्हणा न्हू प्रत्येक म्हणजे आपआपल्या दिवनच जागो घेतला. दुसरी गोष्ट सांगता तुका हे जे अनधुनी करता नागव्याच्या गांवांत ती अनधुनी बंद जावपाक जाय आनी रातच्या 2:30 ज्यो गाडी येतात बाराचेर फॉरेनर आणखी कोण भायले येतात त्या मध्ये बंद जावपाक जाय नाजाल्यार वगैरे रावचे ना उजो मारतली बारा. हांव पांडुरंग जाधव हांव नाग्याचो एका नाग्याचो रहिवासी नाग्याचो हे आमकां नाग्याच्या गांवांत एक आमचे केरकार समाज आहा आनी जाधव समाज आहा हेका तुम्ही एका दाखोवन दिवपाचे नाजाल्यार ही कारवाई फुडें चालत वयतली. आमी एका डी सी बी सुद्दां हांवें लेटर केल्लें आहा पणजे कळ्ळें तेजी सुद्दां इन्क्वायरी करून घेवपाची पडटली.